ಓಂ ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿಃ ಓಂ. ಗಣಾನಾನ್ ತ್ವಾ ಗಣಪತಿಗುಂ ಹವಾಮಹೇ ಕವಿಂ ಕವೀನಾಮುಪಮಶ್ರವಸ್ತಮಂ. ಜ್ಯೇಷ್ಠರಾಜಂ ಬ್ರಹ್ಮಣಾಂ ಬ್ರಹ್ಮಣಸ್ಪತ ಆನಶೃಣ್ವನ್ನೋತಿಭಿಃ ಸೀದಸಾದನಂ. ಮಹಾಗಣಪತಯೇ ನಮಃ. ಪ್ರಣೋ ದೇವಿ ಸರಸ್ವತಿ ವಾಜೇಭಿರ್ವಾಜಿನೀವತಿ. ಧೀನಾಮವಿತ್ರ್ಯವತೋ ವಾಗ್ದೇವ್ಯೈ ನಮಃ. ಓಂ ನಾರಾಯಣಂ ನಮಸ್ಕೃತ್ಯ ನರಂ ಚೈವ ನರೋತ್ತಮಂ ದೇವೀಂ ಸರಸ್ವತೀಂ ವ್ಯಾಸಂ ತತೋ ಜಯಮುದೀರಯೇತ್. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ದಕ್ಷಿಣಕಾಳಿಕೆ. ಕ್ರೀಂ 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 ಹೋಂ ಹೋಂ ಹ್ರೀಂ ಹ್ರೀಂ ಸ್ವಾಹಾ. ಓಂ
क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ
क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ
क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ
क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ
क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिणकालिके क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा ॐ सर्वे जना सुखिनो भवन्तु समस्तसन्मङ्गलानि सन्तु ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।